Welcome back to Ingwa News. The Civil Supplies Department has directed fair price shop dealers in Ponda to stop distributing damaged, wet or spoiled wheat and rice. Dealers have been asked to segregate and replace unfit stock immediately and report it to authorities following reports of weather-related damage. सो बेसिकली जाता की पावसान न्ही केन्ना केन्ना आमकां थोडे साक अशे एक दोन आसता मदीं आनी कितें आसा की खंयच्या सोसायटीकार सुद्दां जर साक मेळ्ळे न्ही जाल्यार तांकां आमी ते इमिडिएटली रिप्लेस करूनय दिता. सो द मोमेंट दे लायक म्हणजे ताणें आमकां इन्फॉर्म केलें आमी ते रोखडेच रिप्लेस करता तांकां आनी तांकां आमी ऑलरेडी इंस्ट्रक्शनूय दिल्या की समजा तुमकां अशें कितें साक अशें कितें लायक डॅमेज जाल्लें मेळ्ळें जाल्यार इमिडिएटली आमकां कळयात म्हणून. आनी कितें आसा जेन्ना हे म्हणजे गंव डिस्ट्रिब्यूट करचे पयलीं आमचे कांय टेस्टूय आसता वीच वी डू फ्रॉम एनेबल एक्रेडिटेड लॅब्स आनी तेंचे कडल्यान अप्रुवल येतकीरूच मागीर आमी ते सगळे साक लोकां मेरेन आमी पब्लीक डिस्ट्रिब्युशन आमी तांकां दिता. आनी कितें आसा की एक साक खंयच्या सोसायटी मेळ्ळो हाचो अर्थ हो न्ही की आख्खी गोंयभर ते साक पिड्ड्यार जाल्ले आसात. सो मे बी पावसान हो इशू येता आनी आमी ऑलरेडी FPSाकूय इंस्ट्रक्शन्स दिल्या की अशें कितें आसल्यार आमकां इमिडिएटली कळयात म्हणून. सो म्हाका दिसता तुमी बाकी कडेन सर्वे केला काय म्हणून की हय. सो कितें आसता की आमच्या डिपार्टमेंटाचो प्रत्येक मंथ आमी इन्स्पेक्शन करता रँडम FPS वचून की बाबा जो फूड कोर्टा येता तो सारको आसा काय ना आनी जर आमकां कळ्ळें की खंय तरी हो फूड कोर्टा सारको ना जाल्यार आमी इमिडिएटली कन्सर्न्ड ऑफिसराक आमी इंस्ट्रक्शन दिता की तो कोर्टा रिप्लेस करून घेवचो. सो बेजिकली सांगपा म्हळ्यार हो कोर्टा आमकां FCI कडल्यान येता मोरमुगांव आनी बेजिकली कितें आसा की एक दोन साक तशें आसताच पूण आमी सोसायटीकारांकूय सांगलां की खंयच्याय परिस्थितीन असलो डॅमेज जाल्लो कोर्टाक लोकांक दिवप ना. आतां तो मे बी म्हणजे आतां तो ताणें एक सायडी काडून बी असो लायक म्हणजे आतां दवरून नासतलो पण तो मे बी नजरे आयलो आसतलो. सो तो मागीर तुमी रिटर्न सोसायटी म्हणटा मागीर तुमकां रिटर्न धाडपा जाता. हय. सो सोसायटीक आमी इंस्ट्रक्शन दिलां की आमकां रिटर्न दी आनी मागीर आमी तो परतून मागीर आमी FCIक तो रिटर्न करता आनी एट द सेम टायम हांवें म्हज्या हायर ऑथॉरिटीजूय इन्फॉर्म केलां आनी ताणें म्हटलें की तो FCI कडल्यान आमी इन्क्वायरी करतले म्हणटा ताचें म्हणजे लायक कशें कितें आसा. सो एखादी समजा आमी ह्या म्हयन्यांत लोक गांवाचो कोटा व्हरोंक मेळोना बरो नाशिल्लो सो नेक्स्ट मंथ जेन्ना येता तेन्ना तो डबल कोटा व्हरोंक शकता काय कशें कितें. ना सद्या कितें आसा की तो कोटो लोकांक फक्त त्या म्हयन्याचोच मेळटा. समजा तांकां तो कोटो मिस जालो जाल्यार तांकां तो फुडल्या म्हयन्याक लायक मेळना. सो एक कडेन लोकांचेर अन्याय कसो न्ही हो की बरो नासतना लोक व्हरना आनी सपोज जर मेळना जाल्यार मागीर फुडल्या म्हयन्याक ते क्लेम करूं शकना. हय. सो आमी हेजेर न्ही विचार करतात म्हणजे इफ पॉसिबल म्हणजे लोकांक एक फाटल्या म्हयन्याचो कोटो बी आमी दिवपाक शकता काय ना. पूण कितें आसा आमी ह्यो एक गोश्ट ऑब्जर्व केल्या की म्हणजे लोक चडशे तांदूळ व्हरता आनी गंवाक ते म्हणटा की ते चड खायना गंव. सो ऑलरेडी म्हाका तुमी एडवायजरी नोटीस कितें काडलेली आहा दिसता. हय. आमी ऑलरेडी इंस्ट्रक्शन्स ह्याच वर्सांनी आमी प्रत्येक पावसान सोसायटीकाराक आमी इंस्ट्रक्शन दिता की तुमचें जें साक आसा तें भिजपाक दिवपाचें ना आनी एट द सेम टायम वंतीक तें तेंकोवन दवरपाचें ना. आनी जर खंय ताका जर दिसता की उदक खंय तरी गळटा जाल्यार ताका प्रॉपरली कवर करपाक जाय, फ्युमिगेशन करपाक जाय, एंटी रोडंट करपाक जाय. सो हेजे आमचे इंस्ट्रक्शन्स आसा ते टायम टू टायम आमी तांकां दीत आसता एंड एज पर इंस्ट्रक्शन्स आमचे डायरेक्टर सरूय सो ते आमकां लायक ऑलवेज गायड करता की कशे तरेन आमी लोकांक एक बरी सर्वीस दिवपाक शकता. तर तुमी तुमची टीम बीन आसा सोसायटीनी अशी विकली जावं मंथली विजीट करता सोसायटीनी वचून म्हणटा की कशें ते प्रिजर्व दवरता बीन हें. सो जशें की आमी तुमकां सांगलें की आमची प्रत्येक मंथ आमची जवळ जवळ आतां आमची फोंडा तालुक्यान ऑलमोस्ट 43 FPS आसा म्हणजे लायक पेपर शॉप आनी आख्खी गोंयभर आमचे ऑलमोस्ट 540 कितें तरी लायक क्लोजली FPS आसा. सो आमी ऑलमोस्ट एक 50% किंवा 70% जे FPS जे आसा तेंचे आमी इन्स्पेक्शन्स करता एज पर चॅकलिस्ट आनी तातूंत आमी मेन चॅक करता की बाबा ताजी फूड क्वॉलिटी कशी आसा किंवा खंय तरी बाबा ते कितें पिड्ड्यार जायत आयल्या आनी अशें जें कितें आमकां समजा आमकां कळ्ळें की ते पिड्ड्यार जायत आयल्या जाल्यार आमी इमिडिएटली तांकां रिप्लेस करूनय दिता.